When contacted Harish Adkankar, Managing Director of GSIDC, to question why the contractor has abandoned the site without completing the construction work of the footpath, Adkankar claimed that the site has not been abandoned by the contractor. It's not that the work is not going on, we have to work only during the second half of the day because during school hours we cannot work. So the contractor will be concentrating on the area in front of the office of the Sports Authority of Goa, then he will cover the outer areas, the GSIDC MD said. आज जे पळयता तुमी आज भायर पळयल्या आज जे कोणाकूय आतां फाल्यां ही शॉक जालें की पडलो घुसपून जाल्यार कोण जबाबदार आज हे गव्हर्मेंट बरें काम करता वायट न्हू बेस्ट काम करता मात हे काम करता न्हू कॉन्ट्रॅक्टराक ती जबाबदारी आसूंक जाय ती इंजिनियरान येवन पळोवंक जाय की बाबा काम हे कंप्लीट करता काय ना आतां पळय आयज जे 2 म्हयने जाल्यार काम करपाक टायम आसलो कळ्ळें तुका की बाबा वेकेशन हॉलिडे आसली हे काम करपाक कंप्लीट करपाक जातालें मागीर कित्याक करूंक ना हे इतले म्हाजे क्वेश्चन मार्क गव्हर्मेंटाक हे जाता इतले बेगीन करचें आतां फाल्यां मुस्तीपण इस्कॉल सुट्टे काय ना स्मॅक जाता भुरगे खंयचे खंय धांवता ते पळयता तुमी आयज भुरग्यांक कितें प्रॉब्लेम जाता तो फाल्यां डॅम्पो कॉलेज स्टार्ट जावपाची आहा डॅम्पे कॉलेज जातकीच आनीक स्मॅक्स जाता मागीर कोण जबाबदार हांव हे गव्हर्मेंटा कडेन बेगींतले बेगीन मागता रिक्वेस्ट कॉन्ट्रॅक्टर काडून मातशें रिक्वेस्ट काम करून बेगींतले बेगीन घेवचें हांव गव्हर्मेंटा बाबतींत कांयच विचारना की गव्हर्मेंट काम बेस्ट करता हे तेजेर फक्त सोल्युशन काडपाक जाय जाता इतले बेगीन कोण काम करता काय ना तो ती तेजेर मातशें पळोवचें लक्ष मारचें इंजिनियराची जबाबदारी आसता ती येवन तेणी पळोवचें काम हे करता काय ना ते आयज कोणूच कॉन्ट्रॅक्टर ना हांगासर हॉलिडे आतां कंप्लीट जाली कितले दीस जाले काम बंद आसा हे आतां म्हयनो जालो आतां इस्कॉलाक आतां 15-20 जाले स्कूल स्टार्ट जाल्ल्या काम बंद आसा काम बंद आसा हा हे वेकेशन हॉलिडे आसली केन्ना कित्याक काम केलें ना जाय तशें काम करूं आतां म्हणटाले ते पावस पडटाचें सोल्युशन तशें जायना आयज ही वायरी पळयता फाल्यां ही वायरींचेर बाबा कोणूय पडलो भुरगो कितें जालें इन्सिडंट मागीर गव्हर्मेंटाक ब्लेम करता पयलीं कॉन्ट्रॅक्टराचेर जबाबदारी हेजेर पयलीं कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा Sagun Gowde for Herald TV.